Sol re goikar, cor re cantar, Cocnii am ci sotați, voi voi tu card, Roțun în ghita, porun mota, Ore de cave porci mucar tu hard, Prudent media, manca motia, Zauna sa cala că rang bolne zar, Tum cea mucar, guntun vințar, नमस्कार इष्टान आईच्या माणका मोतिया कार्यावळीक तुमकां समजता माय मोगाचो आनी उर्बी उरीत योकार तियात्र पालकाचेर जायतीं नखेत्रां येतात थोडे पावटी ती जायतीं परजळीत जातात पूण कांय अडचणीक लागून जावं पोटा पासत ह्या कलेंतल्यान थोडे भाव पयस रावचें पडटा अशेंच एक कलाकार जें पालकाचेर न्हेसतालें जाका लोकांची नामना मेवताली पूण नोकरे पासत ताका परदेसांत वेचें पडलें म्हणटच ताचे लागीं उलयल्या उपरांत झेरूल तुमी ताका वळखतले आयच्या आमच्या कार्यावळीचे मानेस्त सोनाली मेदला आयच्या कार्यावळींत माई म्हाका येवकार काल जाता देव बरें करूं म्हणटा येवतन तुवें म्हाका आयज संदी दिली मू आयज हिंगा येवपाक खरेंच सोनाली खूब बरें दिसलें कारण जायत्या काळा उपरांत तुझो आमच्या ह्या कार्यावळींत आमी उगडास केलो उगडास येतालो पूण तूं पयस आसलें कांयच पर्वा ना आयज तुज्या वावराची थोडी भोव आमी दखल घेतात आनीक ही लोकां मुखार आमी हाडपाचो प्रयत्न करतात सुरवातेक तूं ह्या पालकाचेर कशें पावलें झेवियर रिबेलो म्हूण केळशेचो कोण आसलो सो तेणें म्हाका यो म्हणलें बट हांवें केन्ना तियात्र एक्टींग करूंक ना म्हणून हांवें ताका सांगलें हांव येना हांवें जायते पावटी ताका ना म्हणलें बट तरी पसून तेणें फोर्स केलो एटलिस्ट एक पावटी यो आनी पळय म्हूण तें बरें दिसलें म्हाका तेचें एक्चुली एण्ड येयलें हांवें ताका सांगलें फकत म्हाका धाकटो रोल आसल्या दी म्हूण कित्याक व्हडलो मुको जावपाना कित्याक हांवें नेवर एक्ट बिफोर सो मागीर गेलें तें म्हणलें तूं धाकटें कित्याक कोत्ता तुवें व्हडलें करपा जाय तूं मेन रोल कित्याक कोन्ना आय वॉज शॉक जालें अशें मेन रोल हांव कितें कोत्तोलें एण्ड म्हाका ती कोंकणी वाचपाक चड डिफिकल्ट जाताली आनी हांव इतलो व्हडलो रोल कितको कोत्तोलें सो टेन्स आप जालें बट तेमी सगळ्यांक म्हळें ना पयलीं येता तेंकां सगळ्यांक तशें जाता प्रॅक्टीस कर आनी जातोलें सो हांवें प्रॅक्टीस केली एण्ड मागीर स्लोली स्लोली म्हाका दिसलें अशें आं जात म्हजे कडेन म्हाका शेरोनान कार्मोनाचें तेणें म्हाका जायतें हॅल्प केलें तेणें गायड केलें म्हाका जॉयलान धर्मापूरचें तेणें म्हाका जायतें गायड केलें एन्ड्रू तो आमगे मेन तेतून तियात्रां आमगे डॅडी जातालो तेणें जायतें हॅल्प केलें तेंगे सपोर्टान एण्ड ऑल द ट्रूप सपोर्ट हांव मुखार गेलें एण्ड हांवें पयलीं स्टेज केलें तेन्ना म्हाका दिसलें अशें हांवें आं म्हज्यान जाता सो मुखार कितें वचपा न्हू सो मागीर हांव करीत मुखार गेलें पयलो शो चर्च हॉलान जालो पयली शो आमचो मारगांव जीवियनान जालो जीवियनान जालो तर झेवियराच्या ह्या तियात्राचें नांव तुका उगडास आसा होय डन आनी तो जून 20th रिलीज जालो 2015 म्हणटच हो तुजो पयलोच तियात्र ह्या जायते फावटी कलाकार आयले म्हणटच तांकां कांत म्हणचे पडटात म्हटलां होय बट आय वॉज नॉट डॅट परफेक्ट कांत म्हणपा बीन हांव तेन्ना शिकतालें बट हांवें म्हटलोलें दोन कांत आसलें म्हाका सो हांवें एक म्हटलोलें आनी एक सोंग आसलें म्हाका म्हणपा सो हांवें तेन्ना म्हणलोलें पूण तूं त्या आदीं सोंग जावं कांत कितें तरी म्हणटालें ना केन्ना हांवें म्हाका उगडास ना मुगे लायफान केन्ना तेश कोन एक्टींग करूं ना इवन द सिंगींग तशें करूं ना होय पूण जेन्नाच एक नवेंच आनीक थोडो अनुभव तियात्राचो मेळ्ळो आनीक पयलोच तूं कांत म्हणटालें मूज सगळें तयार जालें आनी रिहर्सलीक तुजी कसली दांदूळ जाली रिहर्सलाक पयली पार्टी ती बँड प्रॅक्टीस म्हाका कितें ती म्हाका सारको बरो अशें कोन्न आसना गेल्लो तेन्ना मागीर हांव म्हणटालें हांव पयलीं पडना जाल्यार पुरो सो कित्याक म्हाका पळोवपाक मेळटलें दुसरी कितें कोत्तात ती सो स्लोली स्लोली तेंकां पयलें अशें एण्ड मागीर आमी मुखार गेलीं आमी प्रॅक्टीस केली बँडकारान सांगलें मातशें अशें करून करपा जाय तशें करून करपा जाय आनी लायक नॉर्मली तशें करून मागीर जालें दॅट्स अ वे वी इम्प्रूव आवर सॅल्फ एक्चुली हो जो तियात्र चलतालो हाचे तुमी दुसऱ्या गांवांनी प्रयोग केले तुजी वळखीची थोडी भोव तुजी शेजारी जावं तुजी घरचीं कोण तरी ह्या तियात्राक आसलीं पयलोच जो तियात्र जाल्या उपरांत लोकांनी तुका कितें म्हटलें पयलीं जालें तेन्ना मुगे फॅमिली
हॅप्पी जालें कित्याक तें म्हाका फस्ट टायम स्टेजीर पयल्लें तें म्हळें हांव तुका जाता एक्टींग करपाक आम बरें दिसलें बट कित्याक फस्ट टायम म्हगे स्टेज आनी हांवें जायत स्मॉल स्मॉल मिस्टेक्स केल्ल्यो सो तें म्हाका करेक्ट केलेशें हिंग अशें करून जावपा जाय थिंग तशें करून बट अदरवायज आमगे ट्रुपान बीन म्हाका सगळें एप्रिशिएट केलें तूं प्रॅक्टीसी देखून तितू करूं ना बट स्टेजीर तुवें बरें केलें म्हूण सो गूड पॉयंट तियात्र मुखार वचत रावलो तसो तुजो इम्प्रूवमेंट जायत गेलो येस देट्स ट्रू हय मुगे तियात्र आम एक एक स्टेज न्यू कोत्ता मुगे भिरांत उण जावपा लागली एन्ड आय वॉज हॅप्पी लायक कित पर्फॉर्म कोत्ता हांव सोनाली त्या उपरांतचो तुजो दुसरो तियात्र खंयचो किसान द चिंचिनी फोटकिरो म्हणून तो तियात्र नाचलो आनी ताचोय बी मेन रोल केल्लो पूण वो दान तियात्र नाचल्या उपरांत ह्या किसनाच्या तियात्रान तूं कशें पावलें जॉयल धर्मापूरचो तेणें म्हाका त्या तियात्रान घातलें तो एक्चुली दाना मुगे घो जातालो सो तो म्हाका ओळखतालो सो तेणें मागीर म्हाका किसानांद चिंचिनी हें केलें रेकमेंड केलें सो मागीर तेमी म्हाका थिंगाय बी मेन रोल दिलो सिरियस रोल एन्ड तेमी म्हाका जायते सपोर्ट केले तेंगेले टिमीन इवन द डायरेक्टरान म्हाका सांगलें डायरेक्शन मिन्स कितकोन वचपाक जाय कितको वचपाक जाय कित्याक दीस इज माय सेकेंड शो आसलो सो तेणें म्हाका जायत गायड केलां सो तेकाय बी हांव कालजांतान जायते उपकारी अशें खरेंच झेवियराचे आमी उपकारी कारण तुका ताणें पयल्या तियात्रांत हाडलें देखून झेवियराक कालजान खोलायतान व्हडलें उपकारी अशें आयज सपोज तो म्हाका फोर्स करून नासलो जाल्यार आयज हांव पालका पावपा नासलें आनी कोणूय म्हाका ओळखपा नासलें सुनाली एक आहा मु एक गांव अशें करून दुसरो किसनाच्या तियात्रांतली भुमिका तुजी कशी आसली सिरियस रोल आसली सेम लायक फोटयता एक स्टोरी बरी आसली तेजी तो कॉम्पिटिशनाकूय गेल्लो तियात्र आनी म्हाका सर्टिफिकेटूय मेळ्ळो तेजी दोन सर्टिफिकेट मेळ्ळो म्हाका सो इट वॉज नायक्स एक्सपिरियन्स असो म्हाका एक कॉम्पिटिशना शो गेलो सो कॉम्पिटिशना शो वचून म्हाका कळ्ळें अशें लायक अशें करून एक्टींग जावपाक जाय अशें करून जज करपाक कोण आसता म्हाका आयडिया आसो ना तियात्रां कितको आसता हें आसता तें सो एक आयडिया मेवली एक कॉम्पिटिशना वचून सो आय वॉ हांव हॅप्पी आसलें कित्याक म्हाका सर्टिफिकेटूय मेळ्ळें म्हाका दिसलें अशें हांवें मुगे सॅल्फ इम्प्रूव केलें म्हणजे म्हूण तियात्रां फिल्टायन मुगे मातशें इम्प्रूवमेंट जालें म्हूण ह्या तियात्रांतली तुजी भुमिका मातशी कडक आसली हय चड कडक आसली एक्चुली रोल व्हडलो आसलो म्हाका पूण तूं कोणाक देख शिकयतालें देख म्हळ्यार इट्स हांव बरें मनीस अशें आसलें हांव सो म्हजें वायट येयलें एन्ड लास्ट एन्ड ऑफ द डे तेंकां कळ्ळें अशें हांव कितें अशें तशें करून अशें त्या उपरांतचो तुजो तियात्र या तेच उपरांत म्हाका राफायल राफायल द मारगांव तेणें आपयलें आसरो दियात म्हूण तेगेले तियात्रां सिरियस रोल आसलो सो मागीर तेज उपरांत मागीर अशें करून कोण कोण डायरेक्टरान आपोवपाक लागलें आनी मागीर वचो लागलें कॉलिकॉला गेलें मागीर मिनी मारियो कोलवा सो ते डायरेक्टरा गेलें मागीर पॉलिटिशियन सो वॅलेन्सियो पॉलिटिशियन सो मागीर तशें करून स्लोली स्लोली तियात्रा मुखार वचपाक लागलें आपोवपाक लागलें वचपाक लागलें पॉलिटिशनांतलो कितें तरी उगडास आसा तुका पॉलिटिशनाचे धाकटोसो कांत उगडास आसा
सो हाँ दोळ्यांनी तुमकां हांवें पळोवंक ना पूण उपकार तुमच्या मनांनी आलतां दुखीनूय बगो देवा कारगां दिता तुमच्या दोळ्यांनी संसार पळयता मागीर तो दुसऱ्याक आसलो हय तो मागीर अदकांत आनी म्हजो भाव आसलो मुगे रोल भाव प्ले करता ते केलें सोनाली ह्या तियात्रा उद्देशी लोकांची ओळख जाता काय कलाकारांची ओळख पयली कलाकाराची आनी मागीर ऑफकोर्स लोकांची सोनाली तियात्रांनी नेसल्या उपरांत जिवितांत कितें तरी बदलप जाता काय तियात्राची जी काणी आसता ती आमी फकत लोकांकूच सांगप ना तुज्याय लायफान ते शिको मेव तेशें हांव अशें करून करपा न्हू एक तुका रोल दिता तेन्ना तूं नियाळ करता ते रोला आनी केन्ना दिसता तुगे जिवितांत तूं तशें करता जाल्यार तुका एक सुदरपाक कशें दिसता सो म्हाका दिसता आमी लोकांक एक ती वळख दिता एक रिलायज जावपा अशी तशें करून लायफाक करनाका आमच्या जिवितांत ते आमी थोडे नियाळ करतात आतां तियात्र आमी पळयता आसतना जायते फावटी जंयचो जो डायरेक्टर आसता ताचेरूय जायतो पेज आसता आनीक तो हातूंतल्यान वाट काडूंक एक नवे नव्या दुसऱ्या दुसऱ्या कलाकारांक हाडटा आनी ताच्या मनान जी येवजण आसा ती पेपराचेर बरोवन आमच्या मनान घालता आमच्या हातान दिता आनीक आमी ती मुखार व्हरतात तर थोडे डायरेक्टर आसा ते जशें तुका शिकोवंक जाय गायड करूंक जाय तशें करिनात तुवें मागीर मागीर पळयलां आसतलें तुज्या हातीन स्क्रिप्ट पडली त्या उपरांत तुवेंच करपाचें अशें कितें तरी तशें जालां कित्याक तेंकां दिसता आमी पयलीं एक्टींग करून येयलां सो ती आतां जाणा अशें ताजो रोल कितें आसा तो सो ती स्क्रिप्ट दितात पूण आमी ती स्क्रिप्ट वाचूंक जाय नियाळ करपाक जाय कितको एक्टींग जावपाक जाय आनी मोस्टली हांव कितें करतालें म्हाका सपोज हांव कन्फ्युजन आसलें जाल्यार हांव कोणाक विचारतालें कोण लायक एक्टींग करून बरें करता तेंकां विचारतालें अशें केल्यार बरें सो तशें करून करून मुखार वयतालें हें कित्या पासत घडटा की तुका उमेद उरल्या उपरांत तियात्र न्हेसपाची उमेद आसत जाल्यार एक्चुली तियात्रा येन फिल्टान अशें जालें अशें लायक म्हाकाच वळख मेवली अशी म्हाका दिसलें अशें हांव लोक म्हाका वळखतात मुखार कित्याक वचपा न्हू हेतून एक बेटर फ्युचर देखून जाता असो आनी आतां तियात्र फिल्ड असली जालां की बरें उंच पावलां आनी बरें दिसता लोकांक न्यू कामर्स येतात तेंकां एक्टींग करून इतलीं मुखार पावलीं लंडन खूंय खूंय परदेसान वयतात बरें दिसता तेंकां पळोवन अशें दिसता अशें करून जावपाक जाय कित्याक आमगे तियात्र पालक मुखार वतो जाल्यार हींच भुरगीं एक्टींग करून करून हें जातलीं आतां आमच्या हातीन तो रोल पडलो त्या उपरांत डायरेक्टर थारायता कशें कॉस्ट्यूम आसचें न्हेसप कशें आसचें हें डायरेक्टर थारायता काय तुवें तुज्या मनाकूय तयारी करची पडटा थोडे वय डायरेक्टरूय सांगतात गायड करतात अशें करून न्हेसोंक जाय तुगे कॉस्ट्यूम अशें करून आसूंक जाय आनी थोडे फावटी तूं एक रोल मेवलो म्हणजे ऑटोमॅटिकली तुवें चिंतूंक लागता आपूण एक कॉस्ट्यूम कितें घालचें कितें करपाचें अशें करून आनी ऑटोमॅटिकली तूं ते रोला प्रमाणे तूं न्हेसोंक ट्राय करता जेन्ना जायते तियात्र तूं न्हेसलां तूं खंयचोय असो तियात्र आसा ज्या तियात्रान तूं न्हेसता आसतना तुका जायते त्रास पडले जावं जायत्यो आडकळी आयल्यो वय एक चिंचिनी एकूच तियात्र केल्लो हांवें तो बेश्टो गांवां असो सो तेका म्हाका चड टफ जालें म्हाका एक आसलो तो फ्लॅशबॅकान वयतालो पयलो हांव अशें करून मात रेस जाता आनी मागीर तें फ्लॅशबॅकांक कसो पडटा मुगे लायफाक कितें जाल्लें तें सो तेन्ना हांव अशें करून काजार जावपाक वयता आनी इगोर्जीको म्हाका न्होवरो सोडून वता कित्याक ते पुलीस धरून वतात सो तेन्ना म्हाका जाप जापको एंट्री आसली आनी डिफिकल्ट जालें म्हाका ती बँगल्स काड पुतून नॉर्मल मेकअपान येवपाक जाय आसलें म्हाका कित्याक फ्लॅशबॅकान गेलें हांव एक काजार अशें करून रेस्पेरा अशें न्हेसोन गेल्लें आनी सडनली म्हाका पुतून बॅक टू माद्र जावपाक जाय आसलें थिंग मातशें म्हाका दिसलें दॅट इज अ टफ टायम म्हाका सो मुगे हाती मातशी बँगल्स लागलोली सो स्टील द मार्क इज दे सो आय ऑलवेज रिमेंबर इट्स माय एक्टींग यस म्हणतो म्हाका
म्हणटकच ह्या कले उदेशी कितें तरी तुका खंय तरी खुणा दवरून गेला. हय एक्चुली हय सो ऑलवेज तेक पयलीं जाल्यार उगडास येता तियात्रा एक्टिंगा केलो अशें करून जाल्लें. सो नाल्या 4 वर्सांचे तुका गॅप पडला. हय पूण आजुनूय तूं तियात्रांत परत येवंक ना. तियात्रांत येवंक ना म्हणचेर म्हाका सडनली तियात्र सोडून वचोंक पडलें कित्याक मुगे दुबय जाल्लें कामाक लागून एन्ड मागीर थिंगा 2 वर्स गेलीं मागीर येयन म्हजे काजार आसलें म्हणून पुतून म्हाका गॅप दवरूंक पडलें पूण आतां म्हजें मोती आसा मुखार वचपाक आनी पुतून रिकंटिन्यू करपाक एन्ड बाय गॉड ग्रेस मुगे हजबंड आय तेंगे फॅमिली सपोर्ट्स आसा सो आय वील मूव फॉर्वर्ड. म्हणटच ही कार्यावळ जरूर तांकां आवडटली. होप सो. पूण हे जे तियात्र तूं न्हेसता दुबयच्या शहरांत तूं नोकरी करता. हय केन्ना तरी दुबय जे तियात्र जातात ते पळोवंक तुका संदी मेळ्या? जायते पावटी म्हाका खबर आसा तियात्र दुबय येता म्हूण बट म्हाका ऑफ आसनाली तेच दिसा वचपाक एन्ड राफायल द मार्गांव बीन म्हाका कित्याक तो फस्ट थिंग रिलीज कोत्ता दुबय सो तें म्हाका एक्टिंगा आपयल्लें सो म्हाका तेका सॉरी म्हणून पडलें कित्याक हांव थंय पावना जालें आनी म्हाका हॉलिडे ना जाल्यो सो म्हाका केन्ना चान्स पडोंक ना थंय हांव पळोवपाक वचपाक ना. पूण आतां हो मदलो थोडो काळ ही 4 वर्सां जेन्ना तूं पालकाचेर न्हेसो नासलें तियात्रांनी नासलें पूण खंय तरी तुका चिमटे येताले की आपणें तियात्रां जायते एक्चुली जायते म्हाका दुबय वचोंक पडलें तेन्ना म्हाका काळजां सारकी दूख लागलोली कित्याक तेन्ना वयर सोदतालें ते पावंडे स्लोली स्लोली चडटालें आनी सडनली म्हाका गीव अप करूंक पडलें आनी तूं जाणा गीव अप करूंक पडलें आतां सेम फियर पुतून येता पुतून स्टेजी री हें करूंक पडटा सो हांवें मोतीन हें चिंतलें टॅलंट आसल्यार खंय वचना तें तुवें केन्ना स्टार्ट करूंक जाता सो तें मोतीन दवरलें आनी हांव मुखार गेलें. आतां तुका व्हडलीशी भिरांत दिसची ना? म्हाका दिसना आतां म्हाका तितली भिरांत दिसतली. आनी दुसऱ्या कलाकारांची तुका थोडी भोव ओळख आसा? ओळख आसा हय. तुज्या आयज जे तूं तियात्र न्हेसला तातूंतलो खंयचो तियात्र तुका चड आवडला? चड म्हळ्यार एक्चुली सगळे रोल हांवें केल्यात ते असो म्हाका बरो दिसले बट चड म्हाका रोल म्हण तो किसान द चिंचिणी तेगे एक फुटकिरो तियात्र आसलो सो तेतूंत म्हाका सर्टिफिकेट मेळ्ळें म्हाका दिसता द मोस्ट म्हाका बरो दिसलो असो रोल. कित्या पासून तो रोल व्हडलो आसलो आनी तो पावरफूल रोल अशें दिसलो म्हाका. कसलो पावरफूल? तेतूं मेन लीड कोत्ताय अशें कोणू तुका म्हाका वायट म्हूण समजून जालें एन्ड ऑफ द डे तें कळ्ळें अशें तें हांव कितें अशें पर्सन सो तो म्हाका मुगेले लायफा मातशें तशें करून दिसता अशें हांवूय मातशें तशें अशें सो तेका लागून तो चड बरो दिसलो अशें म्हाका चड उगडास आसा म्हूण तो बिकॉज ऑफ माय सर्टिफिकेट टीम म्हाका दिल्ली म्हूण सो असो मेन अचीवमेंट अशें म्हाका तियात्रां फिल्टायेन सो तेका लागून चड तो रोल तो म्हाका बरो दिसता. तियात्र जायते येतात तियात्र जायते वेतात जायते पावटी बऱ्यो भुमिका मेळतात जायते पावटी भुमिका ल्हान आसतात पूण तातूंतल्यान नांव मेळोवपाचें काम दर एका कलाकाराचें आसता. झेवियरान तुका सुरवातेकच हाडलें आनीक तुका कांतूय म्हणूंक पडलें कांतारूय म्हणूंक पडलें त्या उपरांत तुवें कांतारां गायल्यान इतली न्हू हांगासर तियात्रांक ओपनींग म्हणटालें सो दुसऱ्या तियात्रांक कांत चड घेता हांव. पूण आतां समज आतां म्हाका दिसता दुबय रावनूय थोडीं कांतारां गुणगुणोवन संवय जाल्या आसतली. हय ती जाल्या संवय दिसता अशें कांतरां मुडूंक एक्टींग पुतून करूं तें पॅशन येता अशें पुतून. सोनाली तूं भुमिका कोत्ता म्हणटच लोक तुजें तियात्र पळयता केन्ना केन्ना तूं तियात्रांत आसो ना पूण दुसऱ्यांचे तियात्र जातात तूं केन्ना तरी दुसऱ्यांचे तियात्र पळयता? हय हांव पळयता आनी म्हाका खूब आवडटा अशें कित्याक हांवूय एक्टींग कोत्ता आनी ते मुगली फ्रेंड्स तियात्र एक्टींग कोत्ता ते पळोवन आनी बरो दिसता ती एक्टींग कोत्ताना म्हाका शिकोंकूय मेळटा अशें करून मजाय बी जावपाक जाय म्हणून. त्याच पासून विचारतालो कोणाचें एक्टींग तुका चड आवडटालें जावं कोणाचें तियात्र आयल्या उपरांत तुका पळोवन सो दिसतालो? तशें करून कांय म्हज फेवरेट म्हूण ना पूण म्हाका मोस्टली सगळें तियात्र हांव पळयतालें
ते स्मॉल डायरेक्टर जावं व्हडले डायरेक्टर जावं कितें जावं पूण म्हाका पळोवपाक लायक आसलें, तांचे एक्टिंगूय पळोवपाक लायक आसलें. सो पयल पण म्हाका कांतारां येता तेन्ना तियात्र पळयता तेन्ना म्हाका मातसो बेजार असो येतालो, कित्याक कांतारां इतलीं लांब आसतात आनी तशें दिसतालें. मागीर खूद हांव तियात्र फिल्डांत खूद येयलें, म्हाका कळ्ळें अशें तें तियात्रां तें सोंगां कितले एफर्ट्स घालूंक पडटात, कितले रिहर्सल करूंक पडटा कितले. तेन्ना हांव मागीर हांव तियात्र पळयता तेन्ना सद्दां बारीक नियाळ करून पळय आयकतालें तेंचें कांतार. सो म्हाका दिसता तें पळयलें आनी मागीर म्हाका सोजमलें अशें कितें डिफरंस तें. तियात्रांतलीं जीं कांतारां आसतात तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो स्टोरी आसतात आनी तूं कितें वळखोकूय घेवपाक मेळटा तितून, तें शिकोंकूय मेळटा अशें हांव तुज्या लायफा जिवितान तसो जालां तें मिनींग आसता तेंचो कांतारां. पयलीं हांव बेश्टी आयकोंक जाय म्हणून आयकतालीं अशीं, आतां हांव खूद तियात्र फिल्डांत येवन म्हाका तेंचो बारीक नियाळ करपाक दिसता, आयकोंक दिसता तियात्रां कांतारां. आतां दुबय आसलें तेन्ना चडशीं कसलीं कांतारां आयकतालीं? मोस्टली कोंकणी, हिंदी, इंग्लीश तशें करून आयकतालें. बट कोणूय अशें करून न्यू तियात्र येयला वू कितें येयलां आनी तांची कांतारां पळोवपाक तेंची लायक करपाक मागीर बाय हार्ट करपाक बेश्टें ट्राय करतालीं. तशें करून सद्या तकलेन कांय ना, सो तशें करून पळयतालीं. आनीक जेन्ना आतां तुज्या बरोबर जायत्या जाणांनी भुमिका केल्या, जायत्या जाणांनी तुका आदारूय केला, पूण हें आतां तियात्रांनी मेकअप जावं बाकीच्यो गजाली आसा ह्यो तूं कशें शिकलें? पयले तियात्रांक येयलें तेन्ना एक ट्रुपानू एक फ्रेंड आसलें, सो तेणें म्हाका मेकअप फस्ट केलो. सो हांवें पळयलें हांव अशें करून मेकअप करतात. सो हांव तूं शॉकीन आसना मेकअप बीन करपाक, सिंपल रावपा लायक आसलें अशें. सो तेणें करून म्हाका दाखयलें अशें अशें करून जावपाक जाय. सो नेक्स्ट टायम मागीर हांव मांवूच करपाक लागलें आनी मागीर दुसऱ्यांकूय करपाक लागलें अशें करून जावपाक जाय अशें करून शिकोवपाकूय लागलें. म्हणटकच स्वताची जबाबदारी स्वताक फुडें व्हरपाक ह्या तियात्रांतल्यान आमी शिकतात. हय, तें सारकें. आमकां चालत्या जिवितानूय जायतो फायदो जाता. सोनाली, आयज जायतीं भुरगीं आमी पळयतात पालकाचेर येतात, थोडे फावटी एक दोन तियात्र नाचले उपरांत तीं नाच जातात, हें अशें कित्या पासून घडटा जायत? म्हाका दिसता एक फावटी तीं तियात्रां फिल्टां येयन तेंकां लायक जायना आसतलें, आदर थींग फॅमिली सपोर्ट करना, कित्याक फॅमिली द मेन पर्सन, फॅमिलीन सपोर्ट करपाक जाय तेका तियात्र कोण फिल्टां येत जाल्या. म्हाका दिसता तेका लागून एक जॉब, जॉबा लागून कित्याक तियात्र सदांच कांय आसनात आनी जॉबा लागून मागीर आडकोर जाता, कित्याक हॉलिडे मेळनात, तेका लागून मातशें गीव अप करूंक पडटा. इज अ मेन रिजन आय फील एक लागून कामा लागून आनी फॅमिली सपोर्ट ना म्हणून. आज तुवें दुबय रावन पळयलां आसतलें, एक कलाकार जायते तियात्र घेता. हय, जायते तियात्र बरोबर आसता, एक कलाकार 3-4 तियात्र घेता, ताच्या उपरांत तांचे हालत कितें जाता, हाचो तुका अनुभव आसा? चड ना, कित्याक हांवें चड तियात्रां सारकें इतलू बॅक टू बॅक कांय केलें ना. बट वय तेंक चड टायर्डनस जाता, चडूय तेंक दिसता आवय मातशें न्हिदोंक जाय, बट न्हिदो मेळना तेंकां ते टायमार. बट ते चिंतात दुसऱ्या दीस कांय आसपाना, सो रेस्ट करपाक मेळटा. सो मातसो तेंकां मातशें टफ जातलें, कित्याक ते फेमस कोण एक्टर्स आहात, तेंकां तें चड टफ अशें मातशें. सोनाली, जायते पावटी एक कलाकार जायत्या तियात्रांनी आसता. हय, आनीक सगळे तियात्र बरोबर जातात, तो कलाकार जे पावटी जे भाशेन तो पोस्टराचेर दिश्टी पडटा तसो तो ऑडियन्सांक त्या तियात्रांत मेळना, म्हणटकच डायरेक्टराचे हाल जाता तशें तुका दिसना? दिसता, पूण ते एक्टर पयलीं सांगता आपूण दुसऱ्या तियात्रांक आसा, आपूण ह्या तियात्रां मागीर केन्ना पावपाना म्हणून.
सो तो पयलो सांगोनूच वयतेसो सो डायरेक्टरा पयली आयडिया आसता की तो तशें करून आसपाना तो कोण ना कोण हें कोत्ता रेडी दोत्ताय सो आनी नाजाल्यार मागीर फाटल्यान बॉम मारता सांगोन पर्यान आपणाक घात केलो हय कोत्तात बट आम एक्टर पयले सांगोन क्लियर कोत्ता तशें की आम दुसऱ्या तियात्रांत आसा आम पॉसिबल ना आम केन्ना आपूण पावत जाल्यार येता ना जायना समज आतां तुवें तियात्रान परतून तुजी स्टार्ट केली परतून सुरवात केली आनी अशेंच तुका दोग तीग जाणांची ऑफर आयली तूं कितें करतलें कन्फ्युजन अशें बट हांव ताका पयलें सांगतलें कोणा फस्ट प्रिफरन्स दिता कोण हांव पयलीं गेलां ताकाच रावतलें आनी तेच उपरांत ताका सांगतलें हें कोत्या येता सो हांवें तूं आहा पयलीं ताका दितलें आनी मागीर दुसऱ्या सोनाली केन्ना केन्नाय तुका सिरियस रोल पडटाले जावं तूं हिरोइनीची भुमिका कोत्ताले कॉमेडी करपाचो चान्स पडला वय हांव पयलीं तियात्रांत गेलें तेन्ना सिरियस रोल म्हणून एक्टींग कोत्तालें स्लोली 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 म्हाका कॉमेडी रोला घातलो हांयें एक हेळान हांयें कॉमेडी रोल केल्लो सो तेज्या फाटल्यान म्हाका सगळो कॉमेडी रोल पडलो सो आन्सरां हांयें तियात्रां कॉमेडी रोल प्ले केल्लो मागीर ATM तियात्रांक जेनेट ना म्हणून तेज फाटी चार शो हांयें कॉमेडी रोल प्ले केला आनी ही हो कार्नवालाचो खेळ कोणाचे खेळ नासले न्हू रॉड्रिगीस द बेनावलीम तेगे हेळां पयलो कॉमेडी रोल तेगे प्ले केले खेळांनी नेसोंक बरें दिसता काय तियात्रांनी पयले पाटी हेळान एक्टींग केल्लें बरो एक्सपिरियन्स दिसता म्हाका लोकांक चड आयल्या सोन पळयतात एन्ड बरें दिसता एक्टींग करपाक आनी तातूंतल्यान दोर पावटी एक्टींग केल्या उपरांत तुजी जी एक्टींग आसा ती बरी जायत वयता इम्प्रूव पळय तें जेन्ना तूं पालकार येता तें एक्टींग करून करून कातरां मोडून मोडून स्लोली स्लोली तूं परफेक्ट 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 एन्ड परफेक्ट जाता खरेंच आयजूय तूं परफेक्ट आसा तुजो परफेक्ट वेळ म्हाका दिलो आनी आयचें हें उलोवप तुजे विचार आमी लोकां मेरेन हाडपाचो प्रयत्न केलो खरेंच सोनाली बाय प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे कलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा तुकाय काळजांतान देव बरें करूं म्हाका ही संदी दिली म्हूण गॉड ब्लेस यू थँक्यू आनी इतल्यानूच सोनाली सांगाताक आयची ही माण कामतें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदेस